गोंयांतल्या अनुसूचित जमातींखातीर राजकीय आरक्षण पॉलिटिकल रिझर्वेशन मेळपाचो मार्ग मेकळो करपी केंद्र सरकाराच्या अधिकृत अधिसूचनेचे युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशन्स अलायन्स UTAA संघटनेनं अधिकृतपणान येवकार दिला. या निर्णया उपरांत उलयतना येत्या 13 ऑगस्ट 2026 दिसा आयोजित केल्ली कार्यावळ ही कसलीच निदर्शना वा आंदोलन नाही, तर एक शांततापूर्ण एकचार मेळावो युनिटी मेळावा आसतलो अशी स्पष्टता युटा संघटनेच्या फुडाऱ्यांनी दिली आणि सर्व आदिवासी समाजाक या मेळाव्यात व्हड्या संख्येनं हाजीर राहपाचे आवाहन केले. आम्ही सगळ्या त्या खातीर वाडे जे आमचे वाडे आसात गोंयांत 10 तालुक्यांत त्या सगळ्या वाड्यांतल्या आमच्या सगळ्या लिडरांनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी रातीचो दीस करून मिटिंग आयोजीत केल्या. आजूय सुद्दां चालू आसा. आणि म्हणून जेन्ना आमकां कळ्ळें, काल आमी माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांची सुद्दां भेट घेवन आमची ह्या तयारीची तांकां म्हायती दिल्ली. पूण अकस्मात 5:30 वरांचेर आमकां आमच्या हातांत एक पत्रक पावलें की आझाद मैदानाचे कांय कारणास्तव आमकां ही मिटींग घेवपाक शक्य जायना. आनी म्हणून आमी आमचे सगळे लिडर आसात ते राती फोंड्या बसले. कांय लिडर पावना आसले. आयज आमी ह्या गणपती हॉलांत बसून म्हणजे सविस्तर चर्चा जाल्ली आसा आनी हो कार्यक्रम 13 तारखेचो हो जावपाक जायच अशें सगळ्यांचें म्हणणें पडलें. कारण तयारी खूब केल्ली आसा आनी उटाची आयडेंटिटी म्हळ्यार लोकांक जो दिल्लो शब्द आसा ते ठरल्या प्रमाणे आतां पर्यंत आमी आमचे सगळे एक्टिविटीज केल्ले आसात आनी म्हणून ही जावची हो सगळ्यांचो आग्रह आसलो. आनी म्हणून आमी जेन्ना आझाद मैदानाचो व्हेन्यू आमकां मेळना म्हणून आमी ताबडतोब हांगा राती येवन आयडेंटिफाय केलें की फोंड्याक म्हार्दोळ हांगा एक क्रांती मैदान आसा आनी फाल्यांचो 13 तारखेचो ठरल्या प्रमाणे 3 वरां साकून क्रांती मैदान म्हार्दोळ हांगा हो आमचो जो आमची एकत्र आमचे जे सॉलिडारिटी म्हणटात आमची युनिटी आसा हें दाखोवपा खातीर आनी जें सरकारान नोटिफिकेशन काडलें आसा जो 1 वर्स पर्यंत 13 ऑगस्ट 2025 साकून जे पेंडींग आसलें आमी ह्या पयले फेजीचे जे गोवोरमेंटाचें अभिनंदन करतात. पूण अजुनूय त्या संबंदी आनीक 2 फेजी उरले आसात. जी म्हणजे इलेक्शन कमिशन डिनोमिनेशन जे कमिशन आसा हेजे पर्यंत फायनल आमकां जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा तो जावपाकूच जाय. आनी म्हणून आग्रहाची आमची भुमिका मांडपा खातीर 2027 आमकां हें रिजर्वेशन गोंयचे त्या मतदारसंघाक लागू जावपाकूच जाय आनी त्या संबंदी जो प्रोसेस आसा तो जाता तितले पयलीं म्हळ्यार माननीय मुख्यमंत्री म्हळ्यार आपूण 2 ते 2.5 म्हयने. कारण टायम इज रनिंग, टायम फास्ट. कदाचित 6-7 म्हयने इलेक्शनाक उरले कडेन आसात आनी म्हणून आमच्या तकल्यांक आसा हें जाता तितले बेगीन. कारण ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकले आसात. 2007, 2012, 2017 आनी 2022 अशें जावचें न्ही. आनी म्हणून सरकाराचें सुद्दां दिसचें की ह्या लोकांक दिवपाक जाय हेजी जाणीव करपा खातीर आमकां ठरल्या प्रमाणे 13 ऑगस्ट 2026 हो दीस पडटा. ब्रेस्ता जागा आसा, व्हेन्यू आसा, क्रांती मैदान म्हार्दोळ फोंडा हांगा गोंयच्या तमाम आमचे सिस्टमा आसले ज्यो मिटींग घेताले. युवा वर्ग, महिला वर्ग सगळे आमचे एसटी बांदव गोंयचे सगळे एसटी बांदवाक आमी उलो मारतात. एक आमी पिसफूल असो हो आमचो गेट टुगेदर आसा. ताका महामेळावो म्हणपा जाता. तांकां आमचे युनिटीचो एक युनिटीचो संदेश गोंयभर दिवचो आनी 2 म्हयन्या भितर हो जो उरलेलो प्रोसेस आसा रिजर्वेशना संबंदी तो जावचो हेजे खातीर हे लार्ज गॅदरींग आमी करतात. आमी सगळ्यांनी दखल घेतली आसा की हांगा सगळे वेवस्थीत सुविधीत पार पडपाचें आसा. आनी शक्यतो आमी सादारण 6 वरांचे पयलीं जो कोण आमचे ह्या महामेळावा येतलो, ह्या गॅदरिंगां येतलो, हें पळोवपाक येतलो, जे आमचे उत्सुकतेन जे आमचे सगळे आमचे कार्यकर्ते कामाक लागले ते परत एकदां वेवस्थीत आपल्याला घरा कडेन पावतले हेजी आमी सगळ्या ऑर्गनायझींग कमिटी काळजी घेतली आसा. लोकां कडेन मागतात आमी कोणाचे कांय डिस्टर्ब करपा येना. आमचे अधिकार जे आसा घटनेनुसार जे अधिकार आसा बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार आसा जे आज पर्यंत गोंयांत लागू जाल्ले ना हेजे खातीर खूब